देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेजू क्रिस्ताची जाणवाय पळोवन ताचे शिकोवन आयकून ताच्या मायंगांचो लोक म्हणटा हो एक सुताराचो पूत न्ही मोरी ताची आवय न्ही हाका कैतावन असली जाणवाय हाका कैतावन असले पदवी म्हणून थंयसर आसलो लोक अविश्वासी जावन भावार्थ नासतना उरलो सगळ्या संवसाराचो राय पदवेदार देव तांच्या मुखार रावल्यार तांकां वळखूंक जावना कित्याक तांचे थंय भावार्थ नातुरलो आज भाव भयणीनो जेसू क्रिस्त आमच्या मदगात आसा ताची उतरां आमच्या मुखार आसात जाल्यार त्या जेजूक आमी वळखून घेवंक ना आमी जातींत आसांव क्रिस्तांव धर्मांत आसांव आनी सकड आमी करनासांव पूण ताची वळख आमकां जाल्या गी केवल जेजू अद्भुत करचो ह्या संवसारान म्हाका कितें सकट जाय तें म्हाका दिवचो असलो भावार्थ जर तर आसा जाल्यार आज जेजू ख्रिस्ती म्हणटा तुमकां म्हजी वळख ना वै भाव भयणीनो देवाच्या उतरा मुखांतर शुभ वार्ते मुखांतर मात्र जेजू कोण म्हणून आमकां जाणा जावंक जाता थंयसर असल्या लोकांक ताची आवय बापाय जुजे आनी मरी मात्र दिसली पूण नीज जावन तो देव म्हणून तांकां वळखूंक कश्ट जाले इम्मॅन्युएल येता मेस्सिया येता आमकां सोडूंक येता म्हणून ते राखून रावुरले खरें तांकां प्रावादनां वता आसली पूण तस्सो जेजू क्रिस्त तांच्या मदगात रावल्यार तांकां वळखूंक साध्य जावना आज जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वां पासत मरण आनी पुनर्जीवनपण अनुभव करन बापाच्या उजव्या कुशीक तो बसला आनी ताचे अमोलीक रगत आम्हा सर्वां पासत प्रधान याजक जावन तो आमच्या पासत विनाती करता तो आमच्या पासत विनवणी करता आनी तो परत पाटी येता असलो भावार्थ म्हजे थंय आसा गी आमी मिसा वेळार म्हणटा जेजू ख्रिस्त मेलो जेजू ख्रिस्त जीवन जालो जेजू ख्रिस्त नव्याने येतलो म्हणलं भावार्थ आमी उसारता पूण आमकां नीस जावन भावार्थ आसा गे ह्या भावार्थाच्या बुन्यादेचेर आमी मुखार वचून आसाव गे हर एक आमचे जिविताचे मेट ह्या एका भावार्थाचेर आमचे मेट काडून आसाव गे आमी ह्या संवसाराची न्ही बगर सर्गींची म्हणून आमी जिवन आसाव गे ना बगर जेजू ख्रिस्त या संवसारा पासत या कितें सकट आमकां संवसाराची गरज आसा त्या पासत मात्र जेजूक आमी उपयोग करना सांगी आज आमकांच आमी सवाल करया भाव भयणीनो जेजू ख्रिस्त या संवसारी आयलो आमकां सकड या संवसारांतले सगळें दिवंक न्ही बगर आमकां सस्तीक जिवीत दिवंक आयलो आनी जेजू ख्रिस्त म्हज्या बदलाक तें सगळें जेजू ख्रिस्त म्हज्या बदलाक त्या क्रुसार मुखारलो जेजू ख्रिस्त म्हज्या बदलाक तो पुनर्जीवन जालो जेजू ख्रिस्त म्हज्या बदलाक बापाच्या उज्ज्व कुशीक बसला आनी परत म्हाका आपोवन व्हरूंक येता म्हज्या आत्म्याक दिल्ल्या जिवा वरवीं पवित्र आत्म्या वरवीं आमच्या कुडीकी नश्वर कुडीकी जीव दिवंक येता असलो भावार्थ मात्र आमकां सस्नीक जिवीत दिवंक शकता आज जेजू वयर भावार्थ केवल अद्भुतां पासत न्ही बगर शाश्वत जिविता पासत सस्नीक जिविता पासत दवरया आमेन